तू मानता तो शेंस उलोय 12 जानेवारी 2022 बाबा टची पोरगोटनी हाँ पोरगोट्टा हाँ भोव खास विशेष आनी अद्भुत हाँ साधारण न्हय माका बोरे भाशेन केला हाँ एक कुरपेवन सोगले वस्तू परोस जे देवान रुतल्यात ताका सोगल्या वणकोर दिसता ते मोजे हाँ मोजा देवाची मुख्या मत्वाची रोचना चोड मोलाचे रोचना हाँ मोजी तोकली वडा पदवेन उबारता कित्याक हे जाणा जावन की हाँ एक भोव वर्त्या देवाचे भुरगे ताच्याच सारखेच रोचलेले ही मोजी परगटणी देवीक भलायकीची उच्चांनी हाँ पिडेन दुवेसान व कसल्याच आकाराच्या दुबल्यापणान नोस जावपाक नाकारता कित्याक जेजूची कूड म्हजे पासत जोखमी आनी नोस जाल्ली हाँ थांबो नासताना दुवेस पिडा आनी दुबलेपणाच्या वयर रावता कित्याक जसो जेजू आसा तेच भाशेन हाँ ह्या संवसारांत आसा देवाक वाखाणी हाँ जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हाँ शक्तिवंत आसा हाँ बरे भलायकेन आसा हाँ आशिर्वादान बोल्ला हाँ बोलिश्ट आसा हाँ देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हाँ देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हाँ पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हाँ उलयता उचारता हाँ एक भोव मोलादीक बी हाँ म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हाँ काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हाँ रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हाँ जिवाळ आनी तेजवंत आसा हाँ भावून वचोना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हाँ कोत्ता ते फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हाँ एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजे काळीज बोरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बोरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारके चुकय नासताना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दोर एका थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोड आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात
तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रचला। आनी सगले तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे महिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोख कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोख कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोख कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।